गोंयांत जायत्यो चिऱ्या खणी आसात, पूण फकत तुयेंतल्याच खण मालकाक दंड कित्याक असो प्रश्न जीत आरोलकरान विचारले उपरांत मुख्यमंत्र्याचो पारो चडलो. मुख्यमंत्र्यान तिडकीनूच ह्याच खणींनी भुरग्यांचो बुडून जीव गेल्ल्याची याद आसा मरे म्हणीत सणसणीत ताका जाप दिली. चिऱ्या खणी वयर घालपाचे आदेश जारी केल्ले आसात, मात हे आदेश जर कोण पाळिनात जाल्यार तांचेर खर कारवाय जातलीच आनी तांकां दंडूय भरचो पडटलो अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगलां. सगळ्यात पयलीं ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान सांगल्या प्रमाणे जी इन्क्वायरी सुरवात केल्या तुयान, आतां म्हाका दिसता गोंयान वचात थंय स्टोन क्वॉरीज आहात, म्हणजे खणी, चिऱ्यांचे खणी आहात. पूण स्पेसिफीक हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक विचारूंक सोदता की स्पेसिफीक तुयानूच कित्याक आनी तुयान फायन मारल्या ती मारल्या, एक्शन घेतल्या ती घेतल्या, पूण 1 एंड 14चेर कमीत कमी 50 ते 60 कोन आहात आनी फक्त तुयान 30 कित्याक काय विचारता तूं? भुरगे पुडलेले ते याद आहा मरे? ते याद हांव आहा येता, काय ना? तेचेर येता, तेचेर येता. ते तूं सांगता आसतना म्हाका तुयान कित्याक काय म्हणून तुवें तरी विचारूंक जायना. ना, हांव तेच हांव तेच आनी कोणी विचारल्यार Because- जातालें म्हाका. Because sir, हांव अरे तेच लोकांचे उलयता. जाल्यार भुरगे थंय पडून हे जाले पळय न्हू, कितले चार वायट भुरगीं दिसता ते चार पळय. भुरगीं डॉन बॉस्कोची आनी तुयान एक्सपायर कित्याक काय म्हणून आनी तुयान विचारू जाल्या. नाका. ना ना, हांव इतलेंच म्हणूंक सोदता की 60 जाण कोण आसा, फक्त 30 लोकांकूच कित्याक फायन मारले? उरलेल्यांकूय मारता, इल्लिगल मरे, उरलेल्यांकूय मारता ते म्हाजे कोण सोयरे न्हू. नोटीस फक्त 30 लोकांकूच धाडल्या. सगळ्यांक मारता, उरलेल्यांची दी नांवां. पूण हांव म्हणटा कितें, बाकीचे खणी आहा तेंचे मारपाची म्हणून. सांगलें मरे तुका. तेका स्पीकर सर, 2017न पार्शे गांवान एक भुरगो एक्सपायर जालो, बारावेन आसलेलो. दुसरे 2019न चार भुरगीं डॉन बॉस्को स्कुलाची तुयान एक्सपायर जाली. इतले करून प्री प्री मॉन्सून जेन्ना घेत प्री मॉन्सून मीट जेन्ना घेतली आमी, तेन्ना डेप्युटी कलेक्टर आनी सगळे ऑफिसरांक सांगलेले की हे खणी आहा ते बॅरिकेडींग खंय तरी करपाक जाय म्हणून. हे पळय, आमकां एनजीटी डायरेक्शन्स आसा, ताज्या नुसार मारल्या. परत सांगता हांव, आमी सगळ्यो उरलेल्यो ज्यो आहा पळय न्हू, तितके इल्लिगल जे चलयता ह्या सगळ्या जाणांक नोटीस काडले वयतले आनी लिगली जे चलयता ते तेंचें काम आसा, ताका फेन्सिंग करप हें तेंचें काम आसा स्वता. मातशें इतकीच रिक्वेस्ट आहा, बेगिनात, कित्याक इन्सिडंट हालींच जून कंप्लीट जावना, एक फॉरेनर आशवे एक्सपायर जालो बुडोवन. सो मातशें जाता तितके बेगीन हेचेर इन्क्वायरी हें करपाचें आनी एक्शन घेवपाची. तूं तरी म्हणू नाका तेंकांच कित्याक. ना ना, हांव इतलेंच म्हणटा, थोड्याच लोकांक ती फायन घातल्या आनी ते बाबडे कोण टॅक्सी चलयतात, खंयसर तरी बारीक काम करतात, तांकां 10-10 लाख, 15-15 लाख फायन मारल्या. असलीच. अरे, फायन मारल्या शिवाय लोकांक कळचें ना पूण ह्या विशयाचेर. तेंच्यांनी इलिगल मारून लोकांचो आनी जीव दिवपाक जायना. एक तर लिगल करात आनी ताका फेन्सिंग घालात. पूण तेंच्यांनी खणी मारूंकूच ना. एक दोग जाणी मारल्या, कोण जालें तांकां सगळ्यांक येयले. आपल्या लँडान जर दुसरो कोण येवन मारता जाल्यार ताका खबर आसपाक जाय मरे. तूं पयलीं मारपाक दिता आनी म्हणटा म्हाका खबर ना. आतां पयशे मेळटा तेन्ना घेता. अरे, म्हाका खबर आसा हे कितें चल्लां तें. ओनर येवन आतां सांगता म्हाका खबर ना कोणी मारलें ती, म्हणजे तुज्या लँडान कोण कितें करता तें तुका खबर ना? म्हाका सगळें खबर आहा. मागीर? तेकाच लागून म्हणटा, कितें तरी एक्शन सगळ्यांचेर जावचें ती. सगळ्यांचेर नाजाल्यार जातली. सगळ्यांचेर करपाची.